Steva. Sasna noman tukam, sorves pora jekla Steva. Sasna noman tukam, tu povorto, tu potveda, tuži mojma, sogля fanka, tu povorto, tu potveda, tuži mojma, sogля fanka, sorves pora jekla Steva. Sasna noman tukam, sorves pora jekla Steva. Sasna noman tukam. बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावी. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. Tumce soveyasu. उशा मोगाल बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिव म्हूण हांव देता. आयज आमी ह्या देव मंदिरांत एकठांय जावन आमचे भाव आनी भयण्यो वांगडी आनी ऑफिस बॅरर्स पेंजिमाइट्स वेलफेअर सोसायटी भेटयता हे मीस दिनवासनेचे. आमी मागतांव हे संस्थे खातीर आनी हे संस्थेचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागतांव. ह्या संस्थेन आमच्या पणजेचे सिटींत सगल्यांक न्हयच आमच्या फिरगोजकारांक सगल्या भाव भयणांक हांगासर रावतल्यांक तांणी मजत करूंक, आदार दिवंक, बरेपण आदारूंक. आनी आयज हो आयतार जावन आसा 24वो आयतार ह्या साद्या काळांतलो. ह्या आयतारा आमी नियाळटल्यांव जेजूचें काळीज, देवा बापाचें काळीज दोयाळ आनी काकूतसार. तो रागार जायना, तो बोगसण दिवंक इतलो कबूल आसा आनी पयलें पावल मात्ता. हें आमी शिकतल्यांव. ही शिकवण आमी मनान घेवया आनी दर एक वांगडी हे भाशेन हे संस्थेचो आनी आमी सगळे पणजेकार जियोंक ह्या आमकां मिसांत देवाची कृपा मागुया. देखूनच भाव भयणीनो, ही मिसाची भेट देवाक मानतली जाल्यार ह्या वेळार आमची पातकां ओळखून आमी घेवया. आमी बोगसणे मागुया देवा कडल्यान आनी तेच बरोबर आमी एकामेकाक बोगसणें दिवया. आनी हे भाशेन ह्या आल्तारा सर भोंवती तुमी घरातावन आसा तरी आमच्या दोळ्या मुखार तुमी आसा अशें आमी मानतांव. तयार जावन आतां दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार बापाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो हो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारयेक सगल्यांक देव कृतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत
सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर सोम्या Muy monteva, un sol piani shanti, tacha ista, son sahani, sor vespora teva, sor incharaya, sor potveda teva, teva papa, ami tu kanomos kalpota, ami tu kadin bahasa. Ami duka va canta Muy mandeva un sol piani shanti taja esta son sahani Somia Jesu Christa Papa chaye klaskuta Somia deva deva chesherie Tu son zarace papatai amchi kakut Tu baba chavus viat posai amche magre ai kunge Moi mandeva un sol piani shanti Tacha esta son sahari Kitak povitrat mea sangati Deva Baba ce moi mece Jesu Christa Eklos sum povit Eklos sum isfor Eklos sum pormes for Moi mandeva un sol piani shanti tacha esta son sahari Amen Prartuya Vos सर्वेस्परा स्वर्गींचार बापा आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना Amen सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नोश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवें आसतात सूड घेता ताचो सोर्वेस्पोर सूड घेतलो कित्याक तांच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक भोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजीं पातकां भोगसतलीं एक मनीस दुसऱ्याक जोळटा जाल्यार ताच्यान सोर्वेस्पोरा लागीं काकळूत कशी मागूंक जायत आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसना जाल्यार आपल्याच पातकांचें बोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जायत मासा रोगताचो जावं तो राग धरून रावता तर तांच्या पातकांचें बोगसणें कोण ताका दितलो निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर
आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग दवरूं नाका. बोव वर्त्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. म्हणुया सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कर. सगळ्या मोनान काळजान आनी सोखतेन ताच्या पवित्र नांवांची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे ओकमान भोगशिता. सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवायेचो मुकूट घालता. जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग दवरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्यान तांय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोंत जितल्यो एकामेकाक पयस आसात तितलीं पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पसत जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या पसत मरतांव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पसत म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्porak solisoi. सर्वेस्porak solisoi. सर्वेस्porak solisoi. सर्वेस्porak solisoi. Aki povi soba. Ekor soltovo sva. Soglia to shipota, ty co je potrata. सर्वेस्porak solisoi. सर्वेस्porak solisoi. सर्वेस्porak solisoi. सर्वेस्porak solisoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातया पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रून जेजू सरशी येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भोगसूंचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पोरी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या
एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातापांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तो कोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें. हो चाकूर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकूर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तो कोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बंदखणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखावले आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयाक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली, तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नासली काय? आनी रागाबरीक जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसाबाच्या हातांत घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणीक काळजांतान बक्षिनात जाशात जाल्यार म्हजो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबां भयणीनो, तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता 2 घडण्यो, आनी ह्यो घडण्यो तुमी आयकताना तुमचो आनी म्हजोय नियाळ सुरू जाता. आनी ह्यो 2 घडण्यो म्हटल्यार ह्यो: पाप साहेब भाग्योंत जुआंव पावल II 13 मायाचे 1983 वर्सा तो बाजिलिकाच्या मैदानार भायर आसलो आनी उलोप कोत्तालो पोरजे कडेन. हजारांनी लोक थंयसर एकठांय जालोलो ताका आयकोंक. एक तरणाटो 21 वर्सांचो, ताचें नांव आली आख्खा मेमेत, खंयच्यानूच धांवन येता आनी पाप साहेबाचेर झुंझुणीत फार सोडटा आनी पाप साहेब थंयसरूच पडटा. ताका ताबडतोब हॉस्पिटलांत व्हरता. ताचो जीव राखोंक जाय, ताचें ऑपेरेशन करता आनी पाप साहेब इलो बरो जायत वेता. आनी 15 दीस जाल्या उपरांत हॉस्पिटलांत तावन पाप साहेबान असो एक स्टेटमेंट केलो, ज्या बाबान म्हजेर फार मारलो ताका हांव काळजांतान बक्षितां. तो खरेंच म्हजो भाव. भाव भयणीनो, पाप साहेब हॉस्पिटलांत आसतना दिसाच्या दिसा 1000 अदीक चिटी, गेट वेल कार्ड्स येताल्यो आनी हातून एक चीट आसली एका 13 वर्सांच्या भुरग्याची. तें पाप साहेबाक अशें चीट बरयता, ताची उतरां ह्या भुरग्याची. हांव खूब तोटाकलीं. त्या तरणाट्यान जाणें तुजेर फार मारलो, तुवें ताका म्हटलें तो म्हजो भाव, ताका हांव बक्षितां. हें म्हज्यान केन्नाच करूंक जावचें नासलें. तूं खरेंच एक देवाचो मनीस, भाग्यवंत तूं. भाव भयणीनो, पळयात हें भुरगें 13 वर्सांचें कितें उलयता पळय तें.
आमच्या मनशाच्या सैमान कितें आसा? रागान फारीक करप, विगास घेवप, बोगसणें दिवंक इतलें कठीण आमकां. पूण पाप साहेबान ताका बोगसणें दिलें. तितलेंच न्हय, नातालां सोमोयार डिसेंबराच्या म्हयन्यान पाप साहेब ताका जेलींत घातलेलो त्या तरणाट्याक भेट केली आनी ताचे ताईं तो उलयलो 20 मिनट सुमार. आनी ताणें परतून ताका सांगलें, हांव तुका बोगसणें दितां. बोगसणें दिवंक आमकां देवाचें बळ जाय, देवाची घोटाय जाय. ही गण्य आमी आमच्या मनांत घेवया आनी ह्या बागेंत पाप साहेबाची आमी देख घेवया. दुसरी गण्य म्हटल्यार आमच्या भारतांत जाल्या पळय ती. तुमी ओकोता हे माद्रीक सिस्टर राणी मारिया, ती क्लॅरिस्ट नान सिस्टर, ते संस्थेंतली. दुर्बळांचो ती खूब खूब वावर करताली, गरजेवंतांक खूब ती आदार दिताली. इंदोर हांगासर ती आसली आनी आपूण ती थोड्या दिसांक घरा येताली आनी बसीन ती आसली, बासीन ती आसली. कोणेकलो दाल्लो तिका ओडून भायर काडटा बासींतलो आनी तिका इस्टेप कोत्ता 40 टायम्स आनी रोगतान तिचें रगत काडून ती मोत्ता. भाव भयण जिवेशीन तिका तो मारता. आतां कितें घडटा तें पळया. ताका जेलीन घातलो. हे सिस्टरीक मारिया राणीक एक माद्र आनी एक माद्र भयण आसली, तिचें नांव सेल्वी पॉल. ती वेता जेलींत आनी ह्या खून केलेल्या क्रिमीदोराक ती अशें सांगता, आमी सगळीं फामिलीची वांगडी तुका बक्षिता. हो मनीस थंयसर ते जेलीन प्रिजावान एकदम डिझॅस्पेरार जाल्लो. पूण हे माद्रीची भयणीची उतरां आयकोन ताका देवाची कृपा मेळ्ळी. ताका कितें भोगलें भितरल्यान ताका रिमोर्स जातालो. आपणें कितें वायट केलें, खरेंच वायट ताणें केलें. ही माद्र ताका बोगसणें दिता. आनी ही माद्रीच्या कॉवेंतांतली संस्थेंतली प्रोविन्शियल आनी इंदोर डायसिसीचो बिशप गव्हर्नराशी वेता आनी ताका म्हणटा, ताणें 11 वर्सां बंडखोरीन सारल्या, ताका जाता जाल्यार सुटका दी. पळयात भाव भयणीनो, बोगसणें कितें कोत्ता पळय तें. ताका सुटका दी. आनी खरेंच ताका सुटका फावो जाली. आनी ही बागेवंत आतां ब्लेसड मारिया राणी जाल्या. भाव भयणीनो, तिका आल्तराचो मान मेळटलो, शांती जातली एका दिसा, आमी मागता. पूण ह्यो दोनूय गण्यो तुमच्या दोळ्या मुखार हांवें दवरल्या. कित्याक हेंच आयचें वाचपां देवाचो ताळो आमकां सांगता. मनीस सैमानूच कितें करूंक सोदता, विंगास घेवंक सोदता. ताच्या काळजांत राग आनी क्रोध आसा. ही तुमी उतरां आयकल्या आयच्या पयल्या वाचपांत. आनी हो मनीस हे भाशेन कोत्ता पळय तो, ताका देव ना देखून कोत्ता तो. ताका देव जर तर आसलो जाल्यार तो हें करचो नासलो. आनी हो प्रोफेत ताका सांगता, स्पोर्जेक उगडास कर म्हणटा, तुजो शेवट आसा, जिविताचो शेवट आसा. एक दीस तूं तुजी जजमेंट जातलो, तुजो एक जोडटी जातली निमाण्या दिसा. देखून तुजें जिवीत बदल, पातोक सांड आनी देवा सोरशीन तूं यो. अशें आमकां ताळो आयज देवाचो. आनी अशें आमी केल्यार, देवा सोरशी आमी परतून येयल्यार आमी स्वर्गार पावतले. हांव भाव भयणीनो, आमकां व्हडलो इनाम मेळटलो. देखून आमच्या जिवितांत कितें आसा तें आंकडें तिकडें तें आमी निटायर घालूंक जाय. देवाचे कायदे आसा, देवाच्यो आज्ञा आसा, त्यो आमी सांबाळूंक जाय. आनी अशें आमी बरें केल्यार आमकां वयरूय इनाम फावो जातलो. आनी शुभ वर्तमानांत हेंच तुमी आयकलां.
शुभ वर्तमान तो पातशाय, ताका चाकोर आसले कितलेच. एकलो चाकोर आसलो, ताका ताणें पातशायाक 10,000 समजुया दुडू दिवपाक जाय आसले रीण, आनी ताचे लागीं घोडो ना. पातशाय ताका बक्षिता. पातशाय म्हणना 6 म्हयन्यांनी फारीक कर. पातशाय म्हणना 1 वरो जातोच फारीक कर. हो पातशाय पळय कितलो उदार पळय तो म्हणटा तुजें रीणूच नाका म्हाका, हांव तुका बक्षिता सगलें तुजें रीण. पूण हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताचे बरोबरचो चाकोर, ताका देवो आसलो समजुया 1,000 रुपया. हो ताका चाकोर ते आपल्या बरोबरच्या चाकऱ्याक गोमट्याक दोत्ता, ताका पिळूंक लायता आनी ताका म्हणटा तुज्या बायल भुरग्यांक वीक आनी म्हजें रीण कशेंय फारीक कर, आनी ताका बणकोडीन ताणें घातलो. दुसऱ्या चाकरांनी पातशायाक खबर सांगली अशें अशें घडलां. पातशायाक खरेंच राग आयलो, ताका आपयलो आनी ताका म्हणलें, पातशायान त्या पयल्या चाकराक सांगलें, तुका हांवें इतलें रीण बक्षिलां, म्हाका दया दिसली तुजे ताई, म्हणून तुका दया ना तुज्या बरोबरच्यांची. तुका आतां एमकोणाची कास्त, तुका आतां मोठें कास्तीचें फॉर्मोन पडटलें. आनी खरेंच पडलें भावा भयणीनो. म्हणटकूच देव कितलो उदार तो आमकां गमता. देखूनच आमी कितें जाबाब दिला, देव मोवाळ आनी कोणवाळो. इंग्लिजीन म्हटलेलें आसा रीच इन मर्सी. तो इतलो ग्रेस आनी एक आपले दोयालपणान ग्रेस देखून तो दया दुसऱ्यांक वांडटा. आनी जेजू क्रुसार मेला पळय तो क्रुसार ताणें तशेंच म्हणलें, बापा ताका बोगोस ते नोको कितें कोत्ता पळय तें. म्हणटकूच आमी कितें करुया भाव भयणीनो, हो नियाळ आमच्या जिविताक आमी लावंक जाय. आमी पळया फामिलींत घोव बायलेन घोवाक बोगसोळें दिवंक जाय, घोवान बायलेक बोगसोळें दिवंक जाय. बोगसोळें दिना जाल्यार तांचे मदकोत कितलो राग येता, कितले विगास घेता, ताका दुयेंस लेगून जाता. म्हणून बोगसोळें दिल्यार आमी देव दिता. आमचे आवय बापूय आनी भुरगीं बाळां, आवयन बापायन भुरग्यांक बोगसोळें दिवंक जाय. आनी आवयन बापायन चूक केल्यार भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक बोगसोळें दिवंक जाय. आमकां शेजार सामारी आसा, आमचे शेजार सामारीक पळयात कोण भाशेन दुस्मानकायेन चलता, दुस्मानकायेन जियेता, कसलो राग घेता, कसले विगास घेता, रावता धाकटुलो सोयेक, तो सोयेक घेवन ताका वायट करपाक. ह्या मनशांक सोज काय ना, ह्या मनशांक शांती ना काळजाची, ह्या मनशांक भलायकी ना कुडीची आनी ओतम्याची पुरयान. कित्याक तांच्या काळजान देव ना. म्हण देव आयज आमकां आपयता हो नियाळ करपाक आनी आमी बरें करपाक. तर आयज भाव भयणीं देवाक दिनवास आर्गां दिवया. तो देव दोयाळ काकुतसार, तशेंच आमी दोयाळ काकुतसार जावया. आनी हे भाशेन आमचो समुदाय मोगाचो बोगसोण्याचो करूंक आमी वावरुया. उबी रावून आमी आमचो बाबार्थ परगटुया. सोत मानता देवाक, सरपदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मुरेतान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें गोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्या मोदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुर्सुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, देव म्हणटा मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर ह्या वेळार सगल्यो आमच्यो गरजो काळजांतान बापा मुखार घालुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपूण पयले बोगसण्याचे नमुने जावन पोरजेक बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा, ही मागणी आय. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाड विवाड जाता तेन्ना जाणविकायेन सदनाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा, ही मागणी आय. संधान करूंक सोदिना तसल्यांक पासत मागुया. आयज जायत्या देशां आनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणे ना जावन घायल जाल्ल्या मनशांक आमी पोलेतांव. असल्या आमच्या संवसाराक पेखोय म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा, ही मागणी आय. आमच्या जोन एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा, ही मागणी आय. भोव दोयाळ बापा, तुज्या पुतान आमकां म्हटलां, हांव वाट, जिवीत आनी सोत. ह्या जेजू तुज्या पुताच्या वाटेंत चलून आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरल्या त्यो तूं आयकून घे आनी सगल्यांक आमकां दोयाळ आनी बोगसण्याचें काळीज फावो कर. हें आमी मागतांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणेक आमी गीत घेवया. C31, page 41. C31. संवसारांतल्यो मोनसाक पेटोवन तुका सायपान नाका जाल्यो इतल्यो चलत्यो आनी होलक्यो ओगोणिता कोश्यो मानत्यो तुज्याच मोगाळ पुताक धाडलोय आखी सोय मानताक नेसोयलोय तोच पेट तुका करता पळोय आनी आमचेर काकूते वोय तुज्याच मोगाळ पुताक धाडलोय आखी सोय मानताक नेसोयलोय तोच पेट तुका करता पळोय आनी आमचे
te voi. म्हज्या बाबां भयणीनो, मोशान तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या एक सुविचारच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सोडवणीक उपकार अशी कोर. हें आमी मागतांव आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाळी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Dorbaranco sorvespor tu. Surcani sonsar. Morlia tucia voi bova. Sorvespora ce navi, je taka soj soj. Sorgi, tuka sorgi soj soj. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
बाबरताचो गूट परगोटुया. Gesù, tuce moronami somorum tau, tuce punorci von porami porgotau, tuce aiernia kami otrektau. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुतान सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. Amen. आमच्या बाप्पा हे मागणें म्हणटना आमी देवा कडेन आमकां बोगोस म्हूण मागता आनी आमी बोक्षितल्या म्हूण देवाक सांगता. तर ह्याच मनान घेवन आमचें मागणें जेजून शिकयलां तें आतां म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांत तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वपातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. आमची काकूत कर. देवा
शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी Sumia, tume munci भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कचरान म्हाका बळकी मेवतली कुमियावच्या वेळार आमी गीत घेवया D14 पेज 54 D14 Gesù dakwil ami faten tacia jivan ami jivi Gesù dakwil ami faten tacia jivan ami jivi Dakwil laila moja papan di samaldam maye mogan Utik fulvun kurcha monan fante penta kurche mapan Gesù dakwil ami fate tacia jivan ami jivi Gesù dakwil ami fate tacia jivan ami jivi जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन
देवाक तीन वासुया देवाक कारगां दिवुया देवाक तीन वासुया प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूचे मासर रोगोत आमी आतां घेतला ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडींत आमी भोगी सोको अशें आमचें जिवीत न्हय बोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागताव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोगाळ भाव भयणांनो, आयज पणजेकारांच्या 160 रोमारीच्या मिसाच्या दिनवासनेचे मीस समोर उरले. पेंजिमाइट्स वेलफेअर सोसायटीच्या वतीन हांव दिनवासतां आमच्या फिगोर्जेच्या पाद्र विगाराक फादर वॉल्टर डिसा हांकां ह्या मिसाच्या बलिदानाची मांडावळ आनी वेवस्था करूंक ताणें आमकां आपलो जायतो आदार आनी सहकार दिलो आनी आयच्या मिसाचो मुखेल यादनीक म्हूण ताणें मिसाच्या बलिदानाची समारंभणी केली. काळजांतान दिनवासतां फादर रिगन फेर्नांडिसाक ताणें आयज आदारी यात्नीक जावन ह्या मिसांत वांटो घेतलो. तशेंच दिनवास आयज केक आनी हेर भेटवणेच्यो वस्तू दिल्यात त्या मानेस्तांक. दिनवासता CCR TVक तांणी हें मीस लोकांच्या घरांनी पावयलें म्हूण. ल्हान कोलोवणी ह्या वर्सा कोविड-19 परिस्थितीक लागून एन्युअल जनरल बॉडी मिटींग जावची ना. ही मिटींग फुडें केन्ना जातली ताची म्हायती सगळ्या वांगड्यांक आमी कळयतले. सप्टेंबराचे 20 तारखेर सकाळची 10 ते दनपारची 12 देखून कमिटीचे वांगडी पणजेच्या इगोर्जेच्या वस्त्या भायर आसतले. वर्साची फी कोण फारीक करूंक सोदता जाल्यार तांणी ह्या वेळा भितर येवन फारीक करची. करीत मागणे आतां आमी बागोवन फ्रांसीस शावेराक करता. मागुया ह्या वेळार हे आमचे भाव भयणां ही पिडा कोवीड संस्था पळय तांकां बेगीनच इलाज मेळूंक बरें तें जावंक आपल्या घरा वचूंक ताचे मजतीन बागोवन ताचे काळजांतान आमी हें मागणें करुया. बागोवन फ्रांसीस शावेराक मागणें. बागोवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हें देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. भाव भयणीनो, हांवूय आनी म्हजे बरोबर आमचो पातकूर फादर रिगन दिनवासता करीत भाशेन पेंजुमाइट्स वेलफेअर सोसायटी हाका हांचे ऑफिस बेरर्स आसा, वांगडी आसा, आमचे दिनवासतांकां सगल्यांक तांणी ही परंपरा सांबाळल्या. आयकलां ते भाशेन तुमी 160 आनी 100 वर्सां जालीं चुकोय नासतना हें मीस दिनवासनेचें पयलें
बाजिलिकेन बॉन जेजूच्या ओल्ड गोवा हांगासर भेटयता घेवन फ्रांसीस शाब्राक फुडें घालून देवाक दिनवासता. सगळे कितले तरेचे तांकां देणी फावत जाल्या. आनी मागीर फुडल्या आयतारा म्हणजे आयच्या आयतारा ते ही आमचे फिरगोजेंत येता आनी हे मीस भेटयता दिनवासनेचे. घेवन फ्रांसीस शावियर आनी आमची इग्रोर्स इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीची. तर सायबिणीकूय ते फुडें घालून मागता सगळ्या देणा खातीर आनी दिनवासता. आनी ह्या वर्सा भोव करून तांचें मन जालें. हें कोवीड दुयेंस आयलां पळय तें बेगीनच देवान मायेची विनवणीन घेवन फ्रांसीस शावेरची विनवणीन पयस नोपयत करपाक आनी हें घडटलें म्हूण विस्वास दवरिया. हांव हे सोसायटीक सगळें बरें तें आवडयता आनी काळजांतान दिनवासता. आतां आमी देवाचो शेवटाक आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया. U19 पेज 240. U19. Francisco,